कोमणी गोड जायना काडपाक पूण आतां गोवोरमेंटान काडून दी जाल्यार आमकां हॅप्पी कित्याक आमचे आगोरूय सेफ जातले आनी आमच्या आगराचें थोडें बांदूय गोड जातलें ते काडी जाल्यार कित्याक लागून बंद जालें हें ते कोंबडी दादीचें कोमणी जाती हांव तुका ते कोण आतां पयशे ते कोण पयलो पयसो येतालो आतां ते कोण पयसो येयना कोमणी जाती कांय ना इनकम ना ते कोण ते देखून ते करूंक शकनाय ते आतां न्ही NSC दिवची दिल्यार दी जाल्यार बरी गोवोरमेंटाक ते फोय काडपाक आनी कितें करूं तेणी NSC जाल्यार आमकां फायदो नाल्यार ते तश्यो उरतल्यो गोवोरमेंटूय कांय करूंक शकपा ना ते NSC दिनाय जाल्यार दुसरो तुमी म्हणलं मानयाचो कितें इशू आहा मानयाचे इशू म्हणजे कितें आतां मानाय पयले आतां आमी ओन आगोर काडटाले न्हू आतां आमचे कडेन जायना एकल्या कडेन आगोराचें काम करूंक जायना मानाय आतां कितें जालां मानाय एडवान्स 1,50,000 मागताय आनी ते आतां दिले 1 लाख दिलो मानयाक आनी ते येयना जाल्यार ते 1 लाख गेलो त्या कोटे आनी खंय करूंक जायना तारीखूय करूंक जायना तेंक सोदी जाल्यार आनी 50,000 दिसपे जातलो म्हाका येवंक वचपाक तेंक सोदपाक ताका लागून ते जायते 10 वर्स सुमार पाड आहाय आतां मानाय मेवनाय म्हणून आनी आतां पयलीं भाशेन मानाय येयनाय आतां